साखळी डिंगणे सुल्ला हांगाच्या खण वाठारात तणावाचे वातावरण निर्माण जाला। खण कंपनी सेजार रिसोर्सीस लिमिटेडच्या खनिज डंपाक स्थलांतरीत करपाचो यत्न सुरू आसा अशी माहिती मेळ्ळ्या उपरांत काडून उडयल्ल्या सुमार 1400 कामगारांनी खर विरोध केलो। हे कामगार फाटले 4 दीस खण वाठारात बायलां आनी भुरग्यांसयत बसल्यात। तांकां परतून कामाक घेवची अशी तांची मुखेल मागणी आसा। हे खातीर कामगारांनी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां मेळून कागाळी केल्यो आनी न्याय मेळचो अशी मागणी केल्ली। या कामगारांनी परतून कामाक घेवचे बगर खणीतले खंयचेय खनिज भायर सरूंक दिवचे ना अशी ठाम भूमिका घेतल्या। पळयात। हो जो माल आसा तो SRLन घेतलेलो आसा तेन्ना तो एक तर सुल्ला व्हरचो ना आमोणे व्हरता जाल्यार आमोणे आमकां काम दिवचें। ही म्हाजी ल्हान भुरगीं आसा तेंचे आतां पोटापाणी हेचें कशें करचें तें म्हाकाय कळना। म्हणजे सामकें हातीनूय काय ना। कितें मागलें दूद हाडटलो जाल्यार हेवटेन तेवटेन हात पसरचे पडटा। आमी हेज्या पयलीं आमकां काम जाय कंपनीन आमकां काडल्या म्हणून CMा कडेन जायते फावटी गेले आनी CMानूय आमकां बरो रिस्पॉन्स दिलो, सपोर्ट दिलो आनी तेणी आमकां एक आश्वासन दिल्लें की जो माल ऑक्शन जाता जर तो SRLन घेतलो जाल्यार तो खंयसर आसूं आपूण थंयसर तुमचें जें पयलीं काम चलतालें जो आमचो SBB प्लांट आसा SRLाचो जो आमची लोडिंग पॉयंट जेटी आसा सुर्ला जेटी SRLाचीच आसा थंय व्हरून तुमकां काम दितलो म्हणून सांगलेलें। कित्याक तर हे जाल्या उपरांत नेक्स्ट सिजनाक फुडें JSW जे लीज घेतला आमचे डेम्पोचे थंय काम चालू जावपाचें आसलें। सो हांगा जर आमकां एक 8-10 म्हयने काम मेळ्ळें जाल्यार फुडें आपूण थंय ट्रान्सफर करूंक लायतलो म्हणून सांगलेलें। आसा तशें आमकां ऑन रोल कितें आमी आहा ते आसा ते सॅलरीचे। सो आमकांय बरें दिसलेलें आमी मोठे आशे नासले। आमकां थोड्या दिसांनी कळ्ळें की हांगा चौगुले मायनीर जो SRLन आमचो ओवर घेतला ऑक्शनाचो तो ट्रान्सपोर्ट जावपाचो आनी CMान सांगले प्रमाण आमी मोठे आशेन रावले की तो आमच्या प्लांटाकूच वयतलो जो SBB प्लांट आहा आनी आमची जेटी आहा थंय वचून आमकां काम मेळटलें। कित्याक तर हेज्यान पयलीं थंय काम चल्लें तेन्ना आमी काम करूनय आनीक वर्कर जाय पडटाले। सो ती SRL कंपनी वेदांता आमोण्या वेदांताचे वर्कर हाडटाले। कोडले मायनी वेदांताची मायन्स आहा SRLाची सेजागो मायन्स लिमिटेड थंयच्यानूय वर्कर हाडटाले। ते वर्कर इतले पावनासले। सो आमकां दिसलें की आमी 84 आहात ते आमकांय काम मेळटलें आमच्या भायर आनीकूय थोडे पोटाक लागतले म्हणून। पूण आतां अशें दिसून येता की हो माल आहा तो कोणी तरी थर्ड पार्टी ट्रान्सपोर्ट दिला आनी तो डायरेक्ट माल आमोणे व्हरपाचो। सो आमोणे येल्यार आमकां काम मेळचें ना। आमी इतलेंच मागता CMा कडेन मागता आनी आमचे SRL मॅनेजमेंट आहा तेंचे कडेन की जर हो माल तुमी आमोण्या व्हरता जाल्यार आमी तुमचेच वर्कर आमकां आमोण्या व्हरून काम दिया। आमचे पोटा पाण्याचो कितें प्रश्न आहा तो तितको आमकां बरें पडटलें। आनी इतले रिक्वेस्ट करता CMाकूय एक मागता की तेणी हितून लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन हो इश्यू सॉल्व करपाचो आनी आमकां आमचें काम कशें आसलें तशें मेळोवन दिवचें। बरें आमी 7-8 म्हयने आपूण तांकां JSW कंटिन्यू करता। हे उतर सुद्दां कंपनी न पाळटा। आयज तेंच्यानी ती पावडर खंय आमोण्या ड्रायवर्ट करता आनी ते आमोण्या ड्रायवर्ट केल्या उपरांत आमकां हांगाय काम ना आनी आमोण्या घेतले काय कितें तोवूय प्रश्न आसा। आमकां मेन प्रॉब्लेम आसा पावडर खंय आमकां हेजेर प्रश्न ना। आमकां ह्या सगळ्या कामगारांक एम्प्लॉयमेंटाची गरज आहा। आयज कुर्ले सारकी मायन वेदांताची मायन आयज ती JSWन घेतल्या जाल्यार कंपनी आमचे ते वेदांताचे वर्कर म्हणटा आनी खंय तांकां बिचोले एंगेज करता। जाल्यार आयज SRL आमचे कडेन कांय ना म्हणटा आनी इकडे हांगा पावडर चालू करता जाल्यार आमी कित्याक घरा बसचे अशें म्हाका दिसता। आनी हांव CMाक सांगूंक सोदता त्या गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता आयज जी आमची घरांची परिस्थिती जाल्या ती दोतोराक सगळें खबर आहा। दोतोर ह्या वाठारांतून जल्माक येयल्लेलो आहा। आतां 8 म्हयने जाले म्हाजो मिस्टर आतां घरा आसा आनी 84 लोक आसा न्हू ते आसा। आतां भुरगीं आसा हे आसा घरांचे खर्च आसा ते कशें चलोवपाचें काम नाल्यार तांकां कितें तरी दिवपाक जाय न्हू दुसरें तरी काम। आनी हेजेर आतां कामूय खंय मेळचें ना तांकां। ताजे 84 कामगार 26 जुलय 2025 आमी रिट्रेंच केले। कंपनीन आमकां काम हांगासर काम कांयच ना म्हणून ऑक्शन माल ना काय ना लिजूय तुमची आमचे कडेन ना म्हणून हें केलें रिट्रेंच केलें। तेज्या उपरांत आमी कंपनी कडेन रिक्वेस्ट केले CMा कडेन बसूनूय रिक्वेस्ट केली। CMान आमकां सांगलें एश्युरन्स कितें दिल्लो पाळये जो माल ऑक्शन माल आहा सो SBB प्लांटा म्हणजे सुर्ला बेनिफिशियन प्लांटा हाडटा SRLाचे जे आहा थंयसर आनी तुमकां 8 म्हयने काम दिता म्हणून सांगलें तेणी आनी थंयसर तुमकां कामाक दवरता म्हणून सांगलेलें। तेज्या उपरांत मागीर फुडें कितें जाता तशें पळोवया ऑक्शन आनी कितें जाता जावं मायन खंयची जाता जाल्यार पळोवया आनी थंयसर तुमकां एडजस्ट करता म्हणून सांगलेलें। हो एश्युरन्स दिला आनी आमकां आयज हांगा कळटा कितें हो माल आहा पळय तो दुसरे कडेन खंयचो तरी डायवर्ट करता म्हणून हावेली खंय आमोण्या। सो आमकां जर आमोण्या तो डायवर्ट करता जाल्यार आमकां आमोण्या व्हरचें कामाक। सो वेदांता SRL सगळें एकूच आहा आनी कंपनी सांगता आमकां हे सेपरेट म्हणून। सो आमी फक्त येयले हांगासर कित्याक हो माल आहा तो आमचो SRLला घेवनी ना जाल्यार आमकां खंयचो तरी कामाक सगळ्या 84 लोकांक मेळोनी। कित्याक हांगासर आतां दुसरे कोण तरी कामगार आहा ते काम करतले आनी आमी थंयसर घरा कडेन बसले। आमची बारीक भुरगीं आहा फॅमिली घेवन येयल्ली आहा आमची आनीकूय फॅमिली फाल्यां येतली आमची। सो ही फॅमिली पळोवन आमचे फुडाराचें कितें आहा तें चिंतचें।
फुडार कसो वयतलो तो आमचो, कित्याक आमची भुरगीं 8, 10, 12 वर्सांची भुरगीं आहा ती आमी पयलीं हेज्यान पयलीं एकाय बी सांगलेली आहा, CMाकूय सांगलेली आहा, मॅनेजमेंटाक परत परत आमी सांगात आहा, ते कशेंच आयकून घेयना.